नमस्कार. वालोर तुका गोंयकार आय ह्या कार्यावळीच्या आयच्या भागान हांव तुमकां येवकार दिता. आमचे पाचवेचार गोंय आणि आमच्या ह्या गोंयान आमकां पळोवपाक मेळटात ती वेगवेगळे तरेची फुलां जावं फळां. कांय फुलां जी आमकां पोरसांनी पळोवपाक मेळटा, जशी मोगरी, जायो, जुयो. तर कांय आमकां फुलां डोंगरांनी मेळटात. आमी फाटल्यान पळोवंक शकता आमकां एक झाड दिसता जे बरेच व्हडले आसा आणि ते झाड जावन आसा सुरंगांचे. सुरंगां जायत्या बायलांक सुरंगां आवडटा. भांगरा सारकी चकचकपी ही सुरंगां कांय बायलां भांगराचो सुरंगाचो व्हळसळ करून आपल्या माथ्यान मायटात. फाटल्या कांय भागान आमी तुमकां अशा दादल्या मनशांक मेळयली जे आपल्या पुर्वजांचो व्यवसाय फुडें व्हरता. पूण आमची गोंयची बायलांय बीन फाटी ना. आमी तुमकां ह्या फावट एका अस्तुरेक मेळयतली जी आपल्या पुर्वजांचो व्यवसाय फुडें व्हरता. तिणेन हो व्यवसाय करून आपले फक्त घर चलयलें ना, तर आपल्या भुरग्यांक बरें शिक्षणूय दिलें. तर मेळुया तिका आणि तिच्या बद्दल जाणून घेवया. तर आज आमच्या बरोबर आसा सुमित्रा खोलकर. आई नमस्कार तुका. तुका देव बरें करूं. बरें, तुमी आमकां सांगात की तुमी हो व्यवसाय करता सुरंगाचो. तो तुमी केन्नाच्यान सुरू केलो, म्हणजे लग्ना पयलीं तुमी करताली काय लग्न जावन तुमी हो व्यवसाय सुरू केला? लग्न जावन व्यवसाय आमी हो सुरू केला. हा. कित्याक आमी सकाळी उठून 5 चडटाली मेणवाती घेवन आनी कळे काडटाली आनी गुंतून ते बाजाराक व्हरताली. हय. आणि तुमच्या पयलीं कोण करताले? आमच्या पयलीं आमची माय सासूमाय करताली. तिचे कडल्यान शिकली तुमी? तेजे कडल्यान आमी शिकली. हय. आणि म्हणजे आता आमी पळयतात की दिसाची फुलां फुलतात. ही फुलां केन्ना अशी फुलता? ती सांजचे ते कळे फुटता तेन्नाच काडप आसता. ते वत गेले म्हणटा ते काडप कळे आसता. हय. ते कान करून आमी ते धुवन कपड्यार घालून आमी ते मागीर गुंतता. गुंतून ते सकाळी उठून मागीर विकूंक व्हरता. आणि लागतात खंय? म्हणजे आता कशी पळय मोगरी बीन आसात ती अशी कोमरेक लागतात, ही झाडाच्या खंयच्या भागाक लागता? ती झाडाच्या खोड फांदी असता तेका ती भितर लागता कळे तेजे. हय. ती भायर लागना भितर लागता. आता आमी पळयतात फाटल्यान झाड आसा, तेका झाडाक कशी वयरशी लागता आसतली न्ही? हय. आणि मागीर ती इतली वयर चडून काडपाक तुमकां कशें कितें जाता? पयलीं तुमी चडटा आसतली, आता बी चडटा आमी. जायना जाल्यार आमी शिडी लावन चडटा ना खुर्ची लावन चडटा. तशी झाडार चडपाक आमकां प्रॅक्टीस आसा. पयलींसून आमी झाडार चडपाक जाणा म्हणून ते झाडार चड आमी सकाळी उठून काडटा आणि मागीर गुंतता. आणि आता तुमकां तुमची भुरगीं मदत करता हेका? हय, सगळे आमी मदत करता आमकां. आता तुमचो पूत आसा, तर तो पूत तुमकां कितली मदत करता हितून? तो एक वरभर काडटा आणि काडून दिता आणि आमी सकयल देवन मागीर ते गुंतूंक लागता. गुंतून ते मागीर चड फुडले म्हणटा ते गुंतूंक जायना म्हणून ते गुंतून बेगीन गुंतून आमी ते मागीर बाजाराक व्हरता. बाजारात तुम्ही व्हरून विकतात बाजाराक? पयलीं विकता आसतली, अजूनय विकता? अजूनय दिता आमी. अन्याकडे व्हरून फुलकाराकडे व्हरून दिता. हा. आणि म्हणजे तुमचे आमी आयकला की तुमचे जे तुमचो पूत आसा तेका तुमी बरें शिक्षण दिला आणि तेका तुमी ह्या हितूंतल्यान जे कितें मेळटाले इन्कम ते तुमी तेजे शिक्षणाक केला. खूप आवड आसा ते कळे काडपाक आणि आमकांय बी ते गुंतपाक आवड आसा आणि त्याच हितून फुलांसूनच आणि आमी तेच गुंतून आमी तेका शिकयलो आणि 4 भुरग्यांक शिकयले आणि तेजे वरून आमी आमचो व्यवसाय चलता. म्हणजे तुमची 4 भुरगीं आता हेतूंतले तुमकां कितले, म्हणजे आता 2 पूत आणि 2 धुवो? चलयो. हा. तर तितूंतली आता तुमकां ह्या व्यवसायाक फुडें व्हरपाक कोण मदत करता? आमचो चेडो अजय खोलकर हा तो फुडें मदत करता. म्हणजे तुमकां आता फुडली पिळगी तुमची हो व्यवसाय फुडें व्हरता अशें जालें? हय हय. बरें, तुमकां कशें कितें, म्हणजे दिसाक कितलेशे अशे हे मेळटा सुरंगाचे व्हळसर? आता 20 पासून जाता. 20? आता तितकी झाडां लागना कित्याक दूख पडटा आणि धुल्लो बसता, तितकी कळे लागना. हय. म्हणून थोडे फुलता. आणि खंयच्या बाजारान व्हरून विकता तुमी? पणजे व्हरून विकता. बरें आई, तुमी आमकां तुमचो मोलाचो वेळ दिलो ताका लागून तुमकां देव बरें करूं. तुकाय बी देव बरें करूं. तर आतांच तुमकां आमी मेळयली सुमित्रा खोलकर हांकां,
जिणे सुरंगांचो व्यवसाय करून आपल्या भुरग्यांचे शिक्षण सुद्धा केला. तर आता आम्ही मेळुया तिच्या पुताक आणि जाणून घेऊया तांकां कितली ह्या व्यवसायाची मदत जाल्या फुडें शिक्षण घेवपाक लागून. तर मेळुया अजय खोलकर हांकां. अजय, नमस्कार. देव बरें करूं. बरें, आमकां सांग, आता तुमच्या आईक आमी मेळ्ळी, तिणें आमकां सांगलें सुरंगांचो व्यवसाय करून तिणें तुमचें शिक्षण केलां म्हणून. तुका कितें सांगन दिसता आई बद्दल? पळय, ही जी आमची हें आसा, हो आमचो वेवसाय आसा, तो खूब वर्सां पयलींचो. आमी आमची आजी आनी मागीर आमचे सगळे बाकीच्यो काकी बीन आहा त्यो सोडून हे करताले. आनी आईन आमकां पयलींच्यान सांगलां अशें कशें चडपाक, कशें करपाक जाय आनी कशें काडपाक जाय तें तेंच्यांनी आमकां सांगलां. आनी हे फाटल्यान जें झाड दिसता हे खूब ल्हान आसले पयलीं, म्हाज्या हायट आहा पळय तितलेच आसले. जसो जसो जालो टायम जालो, आमकांय वर्सां जालीं, तेवूय आमच्या वांगडा वाडत गेले. आनी काडटा आसतना मागीर कितें जातालें की जेन्ना आमी चड सकाळींचे वयताले, कित्याक कळे जे सांजचे आसता ते बारीक आसताले. हे झाडाचे तरी मोठे आहा, पण बाकीच्यो दुसऱ्यो आहा पळय हांगसर खूब आसा, क्लस्टर ऑफ ट्रीज आसा. सो हे काडून आमी दुसऱ्या कडेन वयताले, ते काडून दुसऱ्याक उरताले, उरताले. सो आमी सांजचे काडटाले, सकाळी काडटाले. सांजचे जो कळो आसता तो बारीक आसता, तो फुलना. आनी मागीर तेका मागीर सांजचे मागीर काडटकीर तो कळो करून मागीर तो हे करचें पडटा, फोल्ड करून तेका गुच्छें पडटा. सकाळी जे काडप आसता तेका तो मोठो जाता, फुलपाक ट्राय करता, तेन्ना तेका खूब त्रास जाता काडपाक. कित्याक सकाळी म्हणल्यार सकाळची 5:30 बी गेल्यार तुका लायट नासता. तेन्ना आमी कितें करताले, मेणवात एका फांद्याचेर लायताले आनी एका हातीन पोती घेताले नाल्यार बटुवो घेताले. तेन्ना बटुवो घालप आनी तोंडान धरप ते, आनी एक हात तुजो खांद्यार धरप आनी एक हातीन काडप. सो अशें करताले. आनी मागीर आई आहा ती आनी भयण आहा ती घेवन वयताली, मागीर ती परत येताली आनी दुसरी भयण आहा ती गुंत्ताली. सो असो प्रोसेस. हे सगळ्यांचून हे आमचें मेन इनकम. कित्याक सीजन वायज आमी चलता, आमी दोंगराचेर डिपेंड आहा. जेन्ना काजूचो सीजन आसता, आंब्याचो सीजन आसता तेन्ना ते जाता. मागीर तेच्या नंतर आमी तवशी रोयता, मागीर भाजी रोयता, सगळें ते रोयता. आनी मदलो टायम आसता जंची महाशिवरात्री, होळी बी तेन्ना टायम आसता, तेन्ना हेजेर आमकां हो एकूच उत्पन्न मेळटा, एकूच सोर्स आहा. सो हेजेरसून तेन्ना आमचे हो एक्चुअली हो क्रिटिकल फेज जाता आमच्या शिक्षणा टायमार. कित्याक जानेवारी, फेब्रुवारी, मार्च म्हणल्यार आमचे एकाडेमीक इयर सोंपताले आनी तेन्ना आमकां पयशांची गरज बी तेन्ना चड पडटाली. एग्जाम मागीर परत फी भरपाक मागीर आनी बुक्स घेवपाक, मटेरियल्स घेवपाक. तेन्ना आमकां खबर आहा तेन्ना 2 रुपया 3 रुपया बीन तशें ते हे चलताले. आतां तेजे रेट हे भागान तरी 120 सुमार एक पोड आसा. आनी ते सायडीन तुम्ही माड्डोळा बीन थंय वचत जाल्यार ते चड आसा, 150 रुपया 200 रुपया सुमार चलता, तशी रेट आहा. सो ते 2 रुपया 3 रुपया 7 रुपया तेन्ना त्या पयशांतून आमकां शिक्षणाक हेल्प केला आईन बीन आनी सगळे फॅमिलीन हेल्प केला. आनी आमी आतां ते एक आमचे आसा कशें ट्रेडिशन, तोच आमी फुडें व्हरता. अजय, ही जी फुलां आसा पळय ती एकदम बारीक आसा, सर गुंतपाक कितले त्रास पडटा आसतले, कितलो टायम लागता हेका? खूप एका टायम लागता आनी खूब एका पेशन्स जाय. कित्याक सांग, बारीक कळो तो. दुसरे कळे तरी तर तूं पळयत जाल्यार मातशे मोठे आसता, मोगरेचे बीन पळयत जाल्यार मातशे मोठे आसता. हे खूब बारीक आनी देठ तेजी ती आहा ती खूब बारीक आनी तुटले की एकदां तुटले ते. सो खूब बारीक आसता म्हणून तेंकां कोणी ते रचयला पळय अशें की कोणी तरी एक फायंड आउट केला आसतलें बाबा अशी हेजी मेथड म्हणून. तेका सामको वालोर. कित्याक सांग, इतलो धाकटो कळो तो तेका फोल्ड करप आनी तेका फोल्ड करूनसून देठीनसून दोनूय फोल्ड करून कवर तेजे फोल्ड करून मागीर देठीनसून आर पार करून तो गुंतप आनी दोनूय चारूय सायडीन ते अशें फोल्ड हे करप. एकूच सायडीन गुंतले जाल्यार तुका ती सारकें दिसना. चारूय फावटी सर्कल कसो करून तसो करप. तेका खूब टायम वयता. स्पेशली रातचो जो ते फोल्ड करपाक आसता पळय तेका खूब टायम वयता. कान करता म्हणटा पळय आमी, तेका खूब टायम वयता. सकाळींचे आमी कान बी करिना, सकाळचे मोठो ऑलरेडी फुल्ललो आसता, सकाळचो तो डायरेक्ट गुंतता. म्हणजे तुम्ही रातचे काडटात ते कान परतून दवरतात आनी मागीर सकाळ फुडें गुंततात? थोडे रातचेय गुंतता थोडे जाण, आनी थोड्यान सकाळी गुंतता. कित्याक सांग, मागीर तो बावता नाजाल्यार ते हे जाता, कित्याक तशें जाता. म्हणजे फ्रेश उरपाक जाल्यार उदकान आमी घालून तशेंच थोडे पयलीं आमी नळ्यांचेर बी धरताले. आतां कितें नळे बी तशें कांय ना. म्हणजे तो आतां अशें वयर हायटीचेर धरता तेका हे कोणी करपाक जायना म्हणून. आनी तशें फोल्ड करून ते उदकान मातशें धरता नाल्यार ओल्या कपड्यान आमी ते घालून धरता. सकाळी म्हणसर ते मागीर दनपार म्हटल्यार ते फुलता आनी तो मागीर वालशेर कितें म्हणटा पळय, सुरगांचो पोड म्हणटा पळय तसो दिसता. बट ते एंड रिजल्ट. तेका मेहनत म्हणल्यार तुका सकाळी सांजचे पळयचें पडटा पयलीं. आनी हेजे एक आहा सिक्रेट. नेचर कसो आसा, जर तूं फुडच्या पयलींच तुवें हात लायलो जाल्यार ते फुलना अशें आहा.
जर तू आता 5:30 टाइम हा नॉर्मल 6 असा तर 4 येऊन तू जर आता हात लायलो जर तेका तर कितें केलें ते टच केले ते एका कळ्याक तुवें टच केले तो फुलना तो तसोच रावता आणि तो मागीर सकाळी सकाळी नाल्यार कितें नाल्यार तो हे करता आपली दिशा बदलता आणि दुसऱ्या भाशेन जाता कळ्ळें न्हू. सो तो सारको टायमार वचपाक जाय तितलोच टायम आसता आमकां 5:30 ते 6:30 पर्यंत 1 वराच्या भितर सगळीं झाडां कवर करूंक जाय आणि उरता ती झाडां आमी कितें करतालीं सकाळी करतालीं आणि सकाळी आणि परत आणि ते दुसरो सांजचो आसता पळय तो सकाळी जातालो आणि थोडे सकाळी फुलताले. सो सकाळी मागीर परत येवचें पडटालें आणि सकाळी म्हणल्यार सांजचे 10 जाले सकाळी 10 जाले ते वर मागीर विकपाचे अशें आणि तितलोच टायम आसता कित्याक सांग 8 ते 9 पर्यंत हो लोकांचो येवपाचो वचपाचो टायम 10 पर्यंत जर कामाक वचपाचो मदल्या टायमार विकून ते फायदो ना 11-12 तेन्ना कोण नासता लोक नाजाल्यार सांजचो 2 टायम आसता तशें टायम करून आमी ते विकताले यान्नी कडेन वचून सकयल दिताले ती मागीर पणजे व्हरताले अशें चलता. आणि खंयच्या म्हयन्यांनी फुलतात म्हणल्यार म्हणल्यार कितें जेन्ना थंडी सोंपपाक पावता तेन्ना ते चालू जाता जानेवारीन बी ते चालू जाता थोड्या भागांनी लेट चालू जाता मात आमच्या हांगसर जानेवारीसून चालू जाता मागीर जानेवारी फेब्रुवारी मार्च एंड पर्यंत ते चलता. एक्चुअली इतलो टायम नासता एक्चुअली ते 15 ते 30 तरी पण आसता बट डिपेंड्स ह्या भागाची आता हे दोंगराक हे शिरेची लेट चालू जाता सोंपले आहा ती बेगीन चालू जाता तशें जाता. तिजो पीक पिरियड आसता महाशिवरात्री आसता महाशिवरात्रीक हे चड खपता महाशिवरात्री मागीर होळी पर्यंत स्ट्रेस जाता थोड्या भागांनी आतां सुद्दां आतां आमी हे टायम एप्रिलांत आहा थोड्या भागान फूल सुद्दां वयता कळ्ळें न्हू आतांसून चालू आसा. आणि आता अशें पळयलां की देवींक सुद्दां आतां हे सुरगांचे खुबशे देवी आमची चिंबलकानी भगवतीक सुद्दां 1-2 वर्सां सगळ्या लोकांनी हे आसून तिची पुजा करता जशी जायांची पुजा जाता सुरगांची पुजा अशी करपाक लोक लागलेले आसा करतात माशेलान बी केल्ली आसा. सो हेजो अशें आसा हे फूल आनी हे झाड अशें आहा की हेजो वास जो आसा पळय हेजो सामको तुका आनी दुसरे आनी मेळना अशें एक मेळना कळ्ळें न्हू दुसरे कडेन दुसरी फुलां आसा मोगरी आसा हे आसा आनी बाकीचे आहा मात हेजो आहा तो तितलोच टायम तुका मेळटा आनी दोंगरार जाता मेन म्हणटा ही दोंगरार जाता आनी व्हडले इतले झाडाक जाता. नॉर्मली फुलांचे झाड म्हणल्यार तुका तुमी पळयलें की दसण धाकटे पळयले रोजां पळयलीं धाकटी पळयली हे आतां इतले व्हडले झाड आनी इतले बारीक फूल आनी इतलो तेजो एंड रिजल्ट मेळटा सुंदरसो आनी कोणी रचयला पळय देवान रचयला पण कोणी हे केला पळय अशें मेथड ही केला पळय गुंतपाची हे कितें ती हॅट्स ऑफ तेका केला ती आनी तेच आमी फुडें व्हरता. आता म्हटले की ह्या व्यवसायाचे जे कितें तुमकां मेळटाले जे कितें पयशे येताले तेजे तुमचें शिक्षण जालें आता लोकांक दिसतालें एक 10वी शिकला जावं 12वी शिकला तुमच्या शिक्षणा बद्दल आमकां कितें तरी सांगा. बरोबर तेन्ना जे पिरियड आसलो स्पेशली हांव जेन्ना स्कुलाक तरी हांगसरूच आसले आमी चिमलानूच करताले मागीर तेन्ना कॉलेजीन गेलो 11वी-12वी मागीर ग्रॅज्युएशन केलें BCom केलें तेन्ना आमकां पणजे वयचें पडलें तेन्ना मागीर कपडे जाय पडटाले तुका तेन्ना युनिफॉर्म नासले मागीर कपडे जाय पडटाले मागीर बॅग तुका ते स्कुलाचे बॅग करूंक शकना तूं कित्याक जसो ट्रेडिशन चेंज जाता तशें तुका वागचें पडटालें तरेतरेचे बुक्स जाय पडटाले आर्टिकल्स जाय पडटाले मागीर तेका पयशे जाय पडटाले बशीक पयशे जाय पडटाले जेवणाक पयशे जाय पडटाले प्रॅक्टिकल्स आसताले हे आसताले तशें. सो तेन्ना हे जे आमचें उत्पन्न आसा हें खूब हे केलां ते जावन सोदून मागीर हांव हायर एज्युकेशन केलो कंपनी सेक्रेटरी 3-5 वर्सां आमी थंयसर हे केलें तेन्ना म्हाका मागीर बॉम्बे वयचें पडलें मागीर खूब हे करचें पडलें तेन्ना सुद्दां हेजे सगळें जे उत्पन्न आसा दोंगराचें आनी हे स्पेशली हे वेवसायाचे आमकां खूब खूब आनी हांव लकी आसा की अशी हे आमचो ट्रेडिशन आमच्या आईन आमचे सगळे काकीनी बी आनी सगळे भयणींनी बी फुडें व्हेलो आनी तेकाच लागून लोकांक दिसता की आमी अशेंच बेश्टेच शिकला म्हणना आमी फक्त शिकता आसतना हेजे झाडां पोंदाक रावन जशें की तुमी सांगला धाकटे आसले झाड चिचेचें झाड जावं जांबवाचें झाड काजूचें झाडार बसून आमी शिकलेले आसा हे निसर्गाच्या वांगडा आमी वाडलेले आसा आनी शिक्षणूय वांगडाच घेतलेलें आसा आनी तांकां आमी रिस्पेक्ट करता आनी फुडें रिस्पेक्ट करतले. अजय जशें तुजी आई आसा तिणें तुमकां शिकयलें आता हो वेवसाय तूं करता म्हणजे तिका मदत करता तुजे फुडलें कितें म्हणजे फुडली जी पिळगी येतली तिकाय हे पास करपाचें तुमचें कितें पास ऑलरेडी जाल्लें आसा कित्याक आमची हांव आतां एक हालींच लगीन जालें 1 वर्स जातलें आतां मेन म्हाका आनी आमची मिसेसीनूय ते चालू केल्ले आसा ते हेल्प करपाक तेका झाडार तितले चडपाक जमना मात ते गुचपाचें स्पॉट आसा ते माड्डोळ ते सायडीच्यान येता सो तेका ते गुचपाक बी ते स्पॉट आहा तितून आनी जेन्ना आमी ह्या वर्सा चालू केले
सो तेकाय पळोवपाक मेळ्ळें. तेकाय इच्छा जाली, तेणी झाड बी तशें पळोवंक नासलें एक्चुअली कशें काडटा कितें आसता तें तेणी पळयलें आनी ते गुंजपाक ते जाणा आसले ते फुडें व्हरता ते फूल फॅमिली आमचे. जेन्ना आमचे धाकटे आमचे भावाचे चेडे आसा तेवूय ते काडटा, भयणीचे चेडे आसा ते वयर सोडून सगळे काडटा. म्हणजे ऑलरेडी ते पास जाल्ले आसा. आनी आमी जशें की तुमी पळयता झाड वाडत आसता, हे झाडाची ब्युटी कितें आहा की चडपाक व्हेरी इजी, सपोर्ट मेळटा तुका. अशें ना की माडा भाशेन नाजाल्यार आंब्या भाशेन व्हडले तितले व्हडले जायना ते, तुका हे मेळटा, सपोर्ट मेळटा फांद्याच्यान. जशें की आईन सांगला की हे झाडाकूच जाता अशें फांदो आसता पळय तेका एक ते क्लस्टर कसो आसता, त्या क्लस्टराक तेच जाता आनी वांगडाच जाता, गुच्छानूच जाता, कळ्ळें न्हू, ते काडप आसता. आता आमी पळयतात की जायत्या भुरग्यांक न्ही दोंगरार कितें जाता कितें ना ते कळना, कारण शिक्षण एक तर बुकांचें जालां, पुस्तकांनी जे आमकां मेळटा तितलेच भुरगीं शिकता, आनी दुसरे वटेन झाडां कापणी बीन सुरू जाल्या. तर हाजेर तुका कितें म्हणपाचें? तेच आईन सुद्दां तेच म्हणलें की आतां कमी जाता. पयलीं खूब आसले, पयलीं रेट डिमांड सप्लाय खूब आसले मात, आनी रेट कमी आसले. आतां कितें सप्लाय कमी जाला आनी डिमांड खूब जाल्लो आसा. कित्याक सांग, आतां लोक अशे गेले आसा, एंटीक लोकांक आतां आवडटा, आदले कितें आहा ते लोकांक जाय पडटा. इवन तूं आतां मॉडर्न आसा मात आदले कितें जाय पडटा, म्हणून कितें आहा, आईन सांगलें कमी कमी जावपाचें एकूच कारण कित्याक एक आहा पोल्युशन आसात, कित्याक खूब तरेचे डिफरंट पोल्युशन आहा त्या प्रमाण ते जायना, प्रोड्यूस जायना. दुसरें म्हणल्यार ती हे झाडां कापपाचे जे मेगा प्रोजेक्ट, बिल्डर लॉबी आहा, हे आहा, वो फूल पठार आहा हे सायडीच्यान असो आनी ते सायडीच्यान चिंबला असो फूल आसा पळय, तो फूल एक्चुअली दोंगरूच सगळो असो आख्खो फूल दोंगर कसो. आनी हांगसर खूब हे जावन दुसरो दोंगर आहा, थंयसरान व्हडली व्हडली झाडां सुरगांची. मात थंयसर आतां अतिक्रमण जाल्लें आसा, एनक्रोचमेंट जाल्लें आसा, बिल्डर लॉबीचे दोळे पावल्ले आसा. देवाचे कृपेन आमचो दोंगर तरी आमच्या हातीन आसा, आमकां पळोवंक मेळटा, आमच्या भुरग्यांक पळोवंक मेळटा, आनी तुमच्या माध्यमांतून आतां दुसऱ्यांकूय पळोवंक मेळटलो. सो तुमचे जे दोंगर आसा, जावं तुमी टॅलंटेड आसा जाल्यार तुमी कोणूय आसूं, तुमी जर भाटकार आसा, सांबाळून धरा आपल्या पिडये खातीर आनी हे मल्टिप्लाय करीत राहा. हेजे आनी एक सांगता तुमकां की झाडां आमी केन्नाच रोवंक ना, ही झाडां रोवंक ना, आपुणूच जाता. आतां हांगसरूच तूं फुडें वचत जाल्यार 500 झाडां धाकटी आसा आनी ती आनीक 4-5 वर्सांनी ती जातली. आनी आमी अशें चिंतला की आतां फुडें व्हरपाचें म्हणल्यार कितें आतां, जर इतलो तेका डिमांड आसा जाल्यार आमी क्लस्टर ऑफ करून एकट्या जाग्याचेर करून खूब झाडां अशीं, जशें आमी आतां आंबे रोयता, काजू रोयता, जर ह्यो झाडां आमी रोवपाचें चिंतला आमच्या रितीन. आमकां कोणाची सरकाराची हेल्प बीन तशें कांय नाका, बट आमच्या रितीन आमी रोवपाचें चिंतला आनी तिका प्रिजर्व करतले. लोकांक तुमच्या माध्यमांतसून वो जो तुमकांय वालोर दिता, जशें की तुमी नांवूच दिला की वालोर तुमकां गोंयकारां, तुमकांय वालोर की वो इनिशिएटिव्हा माध्यमान तुमी तरेतरेचे मुद्दे जे गोंयचे डायस आहा ते फुडें व्हरता आनी वो युनीक तुमी म्हाका दिसता अशें आनी इंटरव्यू घेवंक नासलो सुरंगांचेर, फर्स्ट टायम दिसता वो. सो लोकांकूय कळटलें की अशें कितें तरी एक झाड आसा, खबर आसा त्रास कशे पडटा ते तेजेर शिक्षण भुरग्यांक खबर ना. म्हणजे तुमकां अशें दिसना की खंय तरी एक भुरग्यांचे म्हणजे प्रत्येक स्कुलांनी एक खंय तरी अशी एक बारीकशी विजीट तांकां अशी दिवपाक जाय. नॉट ओन्ली हेच झाड, बाकीचे आसा, स्पेशली आतां हे आसा दोंगराचो सिजन आसा, तुका ती कांडा, चुन्ना, मागीर जांबळां, मागीर आमचे काजू, आंबे, मागीर ते धाकटे हे सगळे मेळटा तेन्ना ते दाखोवपाक जाय. आनी खूब आसता, पिरकू आसता, तांबडी फ्रुट्स आसता, जांबळां आसता, ते खूब आसता, ते पळोवपाक मेळचे ना हेजे फुडें. जसो की आहा एक आसा दोंगर कापता, दुसरो आहा की नेचर चेंज जाता ऑटोमॅटीक. सो ते तुमकां आदले पळोवंक मेळचे नात. म्हाजे फुडें एक जामीन आसा, तिका आतां जामवच जायना. सो बदल जाल्लोच आसा, कळ्ळें न्हू, नेचराक डिस्ट्रॉय केल्लेच आसा. हांगा जर ह्या दोंगरार जर करना बट दुसरे कडेन करता तेजो इम्पॅक्ट हांगा पडटा, म्हणून हे सगळे जाता. सो आमी डिमांड करता की अशें जावपाकूच जाय, जशें स्कुलांनी अवेरनेस जावपाक आनी तुमच्या माध्यमांतून चड जावपाक जाय. अजय, तू तुजे कंपनी सेक्रेटरी म्हणून काम करता, त्याच्या बरोबर तू आपल्या घराचो हो व्यवसाय जो आसा तो फुडें व्हरपाक जाय. जायते आमी तरणाटे पळयतात जे जॉबाक लागून बेकार उरतात, पूण ते आपलो घरचो जो व्यवसाय आसा तो फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करता. अशा तरणाट्यांक तू कितें मेसेज दिवंक सोदता? पळय कितें आसता, हे जे तुका आपले रुट्स आसता पळय पयलींचे, ते तुवें विसरपाक जायना. स्पेशली आमचे आतां कितें आहा, एग्जाम्पल दिता, आमचे काजू आसा, दोंगर आसा, हे आमी केन्ना सोडूंक ना. ओके, लार्ज अमावंटान पयलीं करताले, खूब ते आतां आमी कमी प्रमाणान करता, मात सोडूंक ना. कित्याक देव आमकां दिता. हांव आतां 2 विका पयलीं तोरां काडून येयला आनी मागीर आतां 2-3
पणसाच्या झाडार चढून येयला पोरू जो आमचो मानकुराद आहा तेचे आमी आगूच काडटालो. सो हे आनी चिचो सुद्दां आलयतालो अंदू आलोवंक नायन. सो हे सगळे आमी करता. हे कित्याक करता, हे सगळे खावन हे सगळे विकून आमी आमकां निसर्ग दितालो. निसर्गाक रिस्पेक्ट करपाक हे भुरग्यांनी शिकपाक जाय. हेकाच लागून आमी हे फुडें सरलेले आसा. आतांचे यंगस्टर्स आहा तेंकां ते खबर ना चडशे, कित्याक तेंकां रेडीमेड लायफ मेळिल्लें आसा. आमी तितून फुडें सरलेले आसा. सगळे खावन सगळे विकून सगळे पयशे मेळटा ते शिकोवन. सो ते तुमी विसरपाक जायना, ते तुमी प्रिजर्व करपाक जाय आनी तितून पार्टिसिपेट जावपाक जाय, जाल्यार तुका नेचर रिस्पेक्ट दितलो. ओके, आमकां वेळ दिल्या बद्दल धन्यवाद. थँक्यू. तर आज तुमकां आमी मेळयली सुमित्रा खोलकर आणि तिच्या पुताक अजय खोलकर हाका जे सुरंगाचो वेवसाय करता. आमच्या गोंयांत जायते गोंयकार आसात जे वेगवेगळ्या तरेचो वेवसाय करतात आणि तांकां आमी तुमच्या मुखार हाडपाचो एक बारीकसो प्रयत्न करता. आमचो व्हिडिओ तुमकां आवडलो जाल्यार कमेंटान नक्की कळयात. तशेंच व्हिडिओ लायक शेअर अवश्य करात. धन्यवाद.